मम्मी कितें दिलां म्हाका उदक हाडून दी आयज तुका टिफीन व्हरोंक ना मरे टिफीन बी दिवं नाका कांयच नवें आसना भितर सद्या तीस भाजी खारें बी आसता डबो उगडल्यार सगळ्या ऑफिसान वास मम्मी येता हांव आनी आयज भायरूच जेवन येतलो नी घरा तू सर फुडें
कितें चल्लां आतां मदींच कसली निवळसाण समर्थाचे फाल्यां इश्ट येवपाचें आहा निवळ जालें तें पुरो ताका हात लावपाची गरज ना मातशें जुनी आसा मातशें कम्फर्टेबल जाय मातशें लजना का खाया सगळीं बरी आहा न्हू ही मम्मी आहा हो धाकटो भाव डॅडी डॅडी बरो मरे हो डॅडी नमस्कार काका घ्या घ्या जावेद घे समर्थ बाबा कितें करता रिटायर्ड तो रिटायर्ड तुमी एम्प्रेकात जाता शेतकार हांव कुळागरय आसा म्हाजें आनी थोडें भाटय आसा तुमी खंयचे हांव महाराष्ट्राचो गोंयान कामा खातीर आयला हांव गुजराती आनी बाय तूं खंयचें गो हांव गोंयचेंच बाबा ह्या घराक कितले वर्सां जालीं घर बांदल्यार खूब वर्सां जालीं पयलीं तें कोलवाचें आसलें हालींच नळे घातले जातलीं 4-5 वर्सां समर्थ ते बाबा भायर कित तरी ते विणटाले ताका कितें म्हणटा डॅडी कितें म्हणटात रे तुका खबर ना रे ताका कितें म्हणटा तें म्हाका खबर आसली जाल्यार हांवूच सांगपाचो न्ही तुका खरेंच खबर ना रे हांवें केन्ना करूंकूच ना मागीर म्हाका कशें कळटलें अरे तुवें तें करूंक जाय पूण ल्हानाचो व्हड ह्याच घरांत जाला तूं तुमकां आतांच्या भुरग्यांक जाण्टेल्याचें कांय समजुनूच घेवपाचें ना म्हणजे तूं कितें म्हणटा ऑफिसांतलीं कामां सोडून हाका ताका कितें म्हणटा तें शिकत बसप बाबा रे तुका ऑफिसाचीं कामां सोडून शेता भाटांतलीं कुळागरांतलीं कामां कर म्हणून सांगना हांव पूण एक गजाल लक्षांत दवर पयलीं तूं शेतकाराचो भुरगो आनी मागीर एम्प्रेकार हीं कुळागरां शेतां भाटां आमची भास हें आमचें दायज काल तुजे इश्ट येतले म्हणून तुवें सगळें घर झाडून निवळ केलें पूण चवथी कडेन निवळ करपाक तुका ऑफिसांच्यान सुटी मेळना आवय फातोड्डेर उठोवन चुलींतलो धुंगर खायत तुजे खातीर डबो करता पूण ऑफिसांत व्हरपाक तुका लज दिसता हांव भायर मल्ल विणटालो तुज्या इश्टान विचारलें तें कितें काय म्हणो पूण तुका सांगपाक जमलें ना कारण तुवें केन्ना कुळागरांत शेता भाटांत पांयच दवरलो ना रे शेताचे मेरो आनी कुळागराचे शिमो तुका खबर आसपाक जाय इंग्लीश शिकून आनी इंग्लीश जगून आमचें दायज कशें सांबाळटलें म्हाजें सांगणें रागार व्हरूं नाका तुज्या हे इश्टांच्या जाण्टेल्याची तीच गत जाल्या आसतली आपले भुरगे पोटा खातीर खंय तरी जगार वचून उखलापे जाता म्हणून आमचे दायजाचो विचार कर आनी तें सांबाळपाचें काय सोंपोवपाचें तें पळय बरें काका येता हा येता काकी जैत लुप्त
झाल्या जिणे मन दुखता वाटुलय ता मन दुखता वाटुलय ता विचार येता स्मितायचो सांगात शेणला आधाराचो मम्मी डैडी खोए डैडी गेलो शेता घुसमट मनाची सतायता उमेदीचे खीण सोता घुसमट मनाची सतायता डैडी तू आज हंगा सर ऑफिसान गेलो ना संवसारातले सगले काम शिकलो पण जे गरजेचे आहे ते केन्ना शिकवूंक पावूंक ना बाबा बाबा म्हाका शिकय रे Yeah.